सौम्या तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयल्या मागून तुझे समोर बैठून तुझा बलिदान जमल्या एका मोरात तुका ताणिल्ल्या तुका भुकेल्या पोस तुझ्या रक्ता मासा बहु सुंदर सौम्या तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयल्या मागून तुझे समोर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं अर्गामी स्थिता किरण आणि जॅनेट डेसा आज आमच्या फिरगजीन दोगां भुरगीं मेलिटा आणि लविटा पयल्या फावटी उंड्या आनी वायना रुपार जेजूक स्विकार करतात. ह्या मिसाळार आमी तांचो उडास दवरूंक सुलाब मेलिटा आनी लविटा. म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्रतेन फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञान अनुसारून सांगता मनान चिंतून आनी कानानुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो घोर अपराध. ह्या प्रसाद बेगीन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सौम्या देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळट कर. तू बापाच्या उजरात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता
एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसान आसलेली वर्तीन देणी तुवें तयार केल्या. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे परी आमच्या आशे वरती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाब. फुडाऱ्यांनी रायाक म्हणलें, जेरेमियाक जिवीशी मारूंक जाय, कित्याक तो ह्या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आनी सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून ताचे धैर्य सुकयता. परजेचें बरेपण ताका नाका, तांचो नाश जाय. जेदेकिया रायान म्हणलें, पळया तो तुमच्या हातांत आसा, कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना. तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मल्कियाचे बायंत ताका दोरयांनी देंवयलो. ही बांय पार्यागराच्या आंगणांत आसली. बांयत उदक नातल्लें, चिकल मात्र आसलो. जेरेमिया चिकलांत रमलो आनी एबेद मेलेकान रावलेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें, म्हज्या धन्या राया, ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयंत उडिलो. तो थंय बुकेन मरतलो, कित्याक शहरांत आनीक कान ना. तेन्ना रायान कुशीत एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली, हांगाच्या तेगा मनशाक तुजे सवे व्हर आनी जेरेमिया मरच्या आदी ताका बांयतलो वयर काड. एबेद मेलेकान मनशाक आपणा सवे घेतले आनी तो रावलेराच्या भंडाराच्या वस्त्रागाराक गेलो. थंय ताणें पोरण्या आनी पिंजजल्ल्या वस्त्राचो चिंद्यो घेतलो आनी तो एके दोरयेन बांयत जेरेमियाशी देंवयलो. देवाचे उतार हे. देवाचे वरकार. सर्वेस पोरा मुझे कुमके घेव दूर कर. सर्वेस पोरा मुझे कुमके घेऊन दूर कर. आशीन आशीन सर्वेस पोराची वाट हांव पळयतलो. ताणे मुझे बघून दिसकली, मुझ्या उल्याक कांडिले. सर्वेस पोरा मुझे कुमके घेऊन दूर कर. ताणे म्हाका उबिराच्यानी चिखलाच्या कोणांतलो वयर काडलो आनी गडपार म्हाका दवरून म्हजे पांय हालनाशे रड केले. सर्वेस पोरा मुझे कुमके घेऊन दूर कर. एक नवें गीत ताणे म्हज्या तोंडान घाला, आमच्या देवाचें कीर्तन तें. हे पळोवन जायतो लोक भियान कामतलो आनी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतलो. सर्वेस पोरा मुझे कुमके घेऊन दूर कर. हांवें गरीब आनी निरादरी, पूण सर्वेस्पर म्हजो हुस्को आसा. तुमचो म्या म्हजो आदार, म्हजो तारक तुर्तकर गळाय करिनाका. सर्वेस पोरा
मुझे कुमके येऊंक तुर्त कर सर्वेश्वरा मुझे कुमके येऊंक तुर्त कर. हेब्रे वांग बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमच्याच विशयांत कितें म्हणचें? एका गुपान वेडो घाल्ले बरी. भवार्थाच्या इतल्या साक्षयांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचें वजन आमी काडून उडया. आमकां रेवोट घाल्ल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धांवंक धरलेली वाट तिरासणेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज मोडले की नासता खुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो. आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. कोट्या मनशांतावन कितें सकट ताका सोंसूंक पडलें हे विशयांत तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करन तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्हय. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वाळटा पर्यान झुजोवंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचें उतर हें. मुझे बोकरे मुजो थळो आयकतात म्हणटा सुमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत? एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात वे? समाधान न्हय, हांव तुमकां सांगतां, तुमचे मदें वेगळासार घालूंक हांव आयला. ह्या फुडार एकच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटें जातलें. ते एक दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय दुवेचेर आनी धूव आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सून मांचेर आड रावतली. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. आतां पोर कालें जालें. वॉट वॉज ऑन फ्रायडे? फ्रायडे एंड इंडिपेंडन्स डे केदां मेळिल्लें पळय. इंडिपेंडन्स 15th August 1947. ओके. आतां हाऊ मेनी इयर्स डीड ब्रिटीश रूल इंडिया? कितलीं वर्सां? हाऊ मेनी इयर्स? हाय स्कूल भुरग्यांनी आन्सर करीत. नो हिस्ट्री क्लासेस? 79 years. My God. How many years? Yeah, 200. Yeah, very good. Close to 200 years. Now tell me, let us go back in history. Very good. Everybody knows. 1857. Why did India or the group of Indians did not win? Kalangale? What? Weapons. That was, yeah, weapons one thing. No. British called it Sepoy Mutiny. But Indians called it First War of Independence. Why? What was the major reason? High school students should be able to answer. What was the major reason for Britishers to win? What is India? Unity in diversity. They were divided. See, here is the answer. There were small kings everywhere. They were fighting each other. And they couldn't come together. Sangata yong zauna tanka. एक वचून फाईट केल्यार आनीक वचून ब्रिटिशाचो फ्रेंड जातलो. And because of that reason, kings could not win. There was no unified force.
But go back another 60 years from there, 1857, another 60 years. What happened then? 60 years to 90 years. In between 60 and 90 years, major wars happened. Karnataka, in Karnataka. Very good. Anglo-Mysore War. Who fought Anglo-Mysore War? Tippu Sultan. Why did Tippu Sultan not win? But there was a major reason for Tippu Sultan to die. Kiti amelo Tippu Sultan? Say. No, there was one person, his friend. His friend. You will remember in history his name. Tippu Sultan would have won. His one friend betrayed him. Ek friend andaka betray kelle. Mir Sadiq was his friend, his minister. He betrayed him. He went and told British the secret. Go back another 40 years. There is something special. 100 years before the first war of independence. 1857, 100 years back, 1757, what happened? What happened in 1757? Say. Battle of Plassey, he remembers, very good. In Battle of Plassey, who was the leader from the Indian side? Bengal, leader. Very good, Bengal is the right answer. Bengal was the region. Huh? One answer. Sirajuddaula is the right answer. But Sirajuddaula kiti ajikona? Why did historians say that if Sirajuddaula had won that Battle of Plassey, Britishers would never have ruled over India? His friend betrayed him. What is his name? If you tell me the right name, very good prize. Friend betrayed him. Very good. Second time, friend betrayed him. His commander in Mir Jafar is the right answer. But Mir Jafar, they themselves betrayed. What happened? All these stories, War of Independence, history of independence, when right time came for winning, somebody from within the group went and betrayed. Taka scheming muntat, conspiracy muntat. They couldn't win. Because, why? Because my own person became my enemy. My friends became my enemy. In the first reading of the day, Jeremiah Pravadi, he was doing everything well. He was preaching the word of God. He was telling good things. But who betrayed him? His own friends betrayed him. Taje friends asille, they were very strong persons in the king's court. King alagyosun taja virod sangtat. It is difficult for you. You get rid of him. They get rid of him. Takaon bind galtat. Tia bind tu dakna punchikol khed muntat. Bitter. You have heard of quicksand? Quicksand malagotta. Quicksand, you just keep going inside. Tadala kita engatta. Actually, Jeremiah Pravadik Devan ek bas dilli promise kelle. Chapter 1 verse 19. Nobody can win against you. तुझे विरोध कोणाय की win करूं साधना. कित्याक हांव तुझे सो आसा. God had promised him. And then what happens? तो आणि कितें त्या मातयेन पुरोन वेता मोरता म्हणटाना देव एकल्याक धाडटा. कोणाचें नांव म्हळ्यार अनेका कंट्रीचे मनशाक. हिज ओन पीपल बिट्रेड हिम. ताज्याच मनशांनी ताका बिट्रे केलें. पूण भायल्या मनशाक देव धाडटा एबेद मेलेक. तो येवन कितें म्हणटा तो आतांचे इथिओपिया कंट्रीचो तो. ही इज नॉट अन इज्रायलायट. तो वचून रायाक सांगता किंग all your friends have cheated you, have cheated Jeremiah. Jeremiah is a good person. And Jeremiah is saved. That is the story. Self, own people, his own friends
कोण तो पातयेवन आसलो ते ताका चीट करतात. आयच्या सुवार्थेचे एक नदर घालया. पयलें जेजू म्हणटा, काले म्हणटा जेजू आस पळय सुवार्ता कितले जाण घरा वाचून आयल्यान पळया. हाऊ मेनी ऑफ यू हॅव रेड गॉस्पल, टुडेज गॉस्पल अँड कम टुडे? व्हेरी शॉर्ट गॉस्पल, इट वुडंट टेक यू मोर देन अ मिनिट. पयलें कालें सांगता जेजू, हांव संवसारा कालें करूंक आयला, उजो घालूंक आयला. वॉट डज जीजस मीन? उजो घाल्या कालें जाता. लॉस एंजलिसांत उजो पडलें उडा आसा तुमकां? हाऊ मेनी पीपल डायड, मनी, हाऊ मच money was destroyed, hundreds of thousands of houses burned down. What happens? Fire, what happens? Fire burns, but fire also destroys. Fire also boils. Your food is cooked, no? Fire does good things also. Fire is not bad thing alone. If there was no fire, somebody said they got to eat donut, somebody got to eat laddus on Independence Day. Who's on it there? Kain taun eta. Fire also does good thing. It destroys, it consumes, but it also does good things. One is warming things up, cooking, but secondly fire also purifies. Uzo nital karta. Kai nital karta? Where have you heard? Water, boiling water, very good, very good, very good. Ani kalan karta. How many of you seen gold and silver? If gold and silver has to be purified, what is needed? Fire is needed. Jesus is speaking about this kind of fire, fire that purifies. जे नितळ करता. मालाकी प्रवादी मुखांतर पयल्यान सांगिल्लें आसा, म्हजो दूत येता, हांव एकल्याक धाडटा, तो कशें भांगार आनी रुपें नितळ करता तशें तो उज्यांत नितळ करता. बट लेटर जीजस इज टेलिंग समथींग एल्स. कितें सांगता? थर्ड कितें सांगता जेजू म्हळ्यार फायर जालें, स्नान जालें, म्हाका एक स्नान घेवंक काय म्हणटा. इट इज व्हेरी सिंपल. म्हाका मोरूंक काय म्हणून. समथींग आय एम डुईंग समथींग न्यू. बट थर्ड ही सेज व्हेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टँड. वी आर इन द 12th chapter ऑफ लूक. थंय सांगता तो, हांव समाधान हाडूंक आयला म्हण तुमी चिंतात गे. हांव आयला वेगळा आसा हाडूंक. आय कम टू ब्रिंग डिविजन्स. कित्याक सांगता जेजू अशें? वाय डिविजन्स? वाय जीजस हॅज टू मेक डिविजन्स? कितल्याशे पटी इन द 10th chapter इफ यू रिमेंबर, 10th chapter जेजून कितल्या जाणांक धाडिल्लें पळय हाडल्याक? कितल्या जाणांक धाडिल्लें जेजून? 72, 72 जाणांक. What is the command Jesus gave him? घरा वचून कितें करा म्हणलें? समाधान. व्हेरी गुड. सक्कट घरा वचून तुमी त्या घरा समाधान म्हणा ताकीद दिवन धाडिल्लें. बट विथीन 2 chapters, 10th chapter समाधान म्हणटा, 12th chapter येताना हांव समाधान हाडूंक न्ही, वेगळा आसार हाडूंक आयला म्हणटा. वाय इज दीस? व्हेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टँड. परत्यान जेजूचें पळयल्यार जिनी चॅप्टर 1 झेकरायाचें प्रवादपणाचें गीत आसा आनी तातूंत सांगिल्लें आसा कोण येता? जेजू येवनचो आसा, तो आमकां समाधानाच्या वाटेन चलयता. ही वील टेक अस इन द पाथ ऑफ पीस. ही वील मेक अस वॉक इन द पाथ ऑफ पीस म्हणटा. पूण हांगा जेजू आनीकच सांगून आसा. जेजू एका घरा आसतना एक स्त्रीयेन जेजू पांय धुल्लें उडा आसा तुमकां? खंयच्यान पांय धुल्लें जेजून? सुगंध तेलान पळय उडा आसा. त्या स्त्रियेक जेजून सांगलें, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, समाधानेन वच. पीस बी विथ यू, गो इन पीस. 12 वर्सां रक्तस्राव आशिल्ल्या स्त्रियेक जेजू कितें करता? 8th chapter आसा. कितें करता जेजू ताका? तुज्या भावार्थान तुका गूण केली, समाधानेन वच, गो इन पीस. जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत शिसांक मेळिल्ल्या पयलीं उतरां घाली, समाधान तुमकां. पूण आज कित्याक हांव समाधान हाडूंक न्ही, वेगळा आसार हाडूंक म्हणटा? व्हेरी डिफरंट. उलटात सांगता. कित्याक? इफ यू सी जीजस लायफ अँड द हिस्ट्री ऑफ द चर्च, 2000 years हिस्ट्री ऑफ द चर्च, जेजूचे नांवी वेगळा आसार जाल्यान. फस्ट जेजू आसतना पळय
जॉनाचे चॅप्टर 6 वाचल्यार तुमकां कळी जाता बाय दी एंड ऑफ द 6th चॅप्टर जेजून सांगलें आयकून थोड्यांक किरी किरी जाता म्हज्या मांस खायचें म्हज्या रगत पियेचें म्हणटाना भियान जेजूक सोडून दोवता थोडे आनी त्या खातीर थंयच डिविजन जाल्लें पयलें थोडे जुदेव जेजूक सपोर्ट करतात थोडे जुदेव जेजूक एंटी करतात उपरांत जेजूचे 2 फॅन्स आशिल्ले ते सॅनेट्रीन सभेचे आमचें कशें पार्लिमेंट आसा तशें जुदेवांच्या सॅनेट्रीन सभेचे मेंबर्स सक्कड जुदेव फरिजेव शास्त्री ऑल पॉवरफुल पीपल ऑपोज जीसस बट दीज 2 वेर सपोर्टिंग जीसस फ्रॉम बिहाइंड नांव उडा आसा पळय somebody remembers those names Joseph of Arimathea one then Nicodemus very good पळय ते 2 जण पॉवरफुल पीपल they were supporting Jesus division पवित्र सभेच्या सुरविल्ल्या चरित्रेत 2000 वर्सांनी डिविजन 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 कोणाच्या नावार दुसऱ्यांच्या नावार न्ही जस्ट ऑन द नेम ऑफ जीसस जेजू आईच्या सुवार्थेंत शिसांक 17 सांगता उडास दवरा म्हजेच नांवीन तुमी डिविजन करतले दुसऱ्यांच्या नांवी न्ही लुक अराउंड इन मँगलोर देर आर मोर देन 100 इंडिपेंडंट चर्चेस आमकां संबंध नासलेले चर्चेस आसात सक्कट जेजूचे नांव Pentecostal church, New Life, in our own neighborhood we have how many churches? Catholic church son. जेजूचे नांव कशें काडचें ताका क्राइस्ट म्हणचें गी जीसस म्हणचें गी ताका गॉड सन म्हणचें गी सन ऑफ मॅन म्हणचें गी त्या एका नांवार thousands of divisions again. पूण आज in the world do you know how many denominations are named in the name of Jesus? Just in the name of Jesus denominations? Churches, 42 lakh churches, not 1 or 2 churches. I'm not telling 42 lakh churches म्हळ्यार मिलार बेंदूर इजय रुजाय न्ही different churches who don't follow sometimes the church leaders पाप साहेबाक जेजून मागलें जेजून मोर्चा पयलें मागलें chapter 17 of John verse 21 ते सोमेस्त एक जावं May they all be one. पूण आज कितें जालें आर ओन हंकाराक लागून जेजूचें नांव काडचें पूण आमच्या स्वार्थाक आमच्या ओन सेल्फिशनेस सेल्फ सेंटर्ड मोटिव्साक जेजूच्या नांवी विभाड करचें वेगळासार करचें हें चरित्रेन चलूनच आसा दॅट इज अ लेसन फॉर यू एंड मी जीसस इज सेईंग हांव हाडलां म्हळ्यार हांवें जेजून करचें न्ही जेजूचें नांव काण जेजूचे फ्रेंड्स म्हणटात ते कशें हांवें तुमी सिराजुद्दौलाच्या स्टोरीन मीर जाफर म्हळें मीर सदीक म्हळें तशें आमीच जेजूचे बिट्रेयर्स जाता आनी आमी जेजूक बिट्रे करता तशें आमी करना मनशाक हे आमी सावळार मागया उबे रावया आतां आमची प्रार्थना आमी देवा मुखार दवरया मोगाला बापा पापा साहेबान सर बिस्पांनी ह्या धर्मिकांनी दैवीक माऊल्या परगटून जेजूक साक जावन न्याय निती खातीर वावर करूंक कृपा आनी धैर्य दी म्हूण मागता हांव जाप बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या देशाच्या सर पुढाऱ्यांनी आणि अधिकाऱ्यांनी जत मत भास मुल्लो भेद करिनासतना सत नीत आणि शांतीचे आडालते सर सलोन सर धर्माच्या लोकांच्या अभिवते खातीर वावरूंक तुज्या सक्तेन भर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमी मोगाची आनी समाधानाची कुटुंबां रुतां करूंक कुटुंबां संध्यांनी मोगा एकवटान जियोंक मनस्ताप आनी वेगळाचार विरोध झुजोवंक आनी एका काळजार मनाची जावन जियोंक शिकय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक युवजांनी तशे भुरग्यांनी जिजूची माऊल्या तांच्या जिणेंत रुतां करून समाजेंत सताची नितीचे आनी शांतीचे राज बांदच्याक पेसारूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तांकां बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर विविध रितीचो वावर करच्या सर्वांक तांच्या श्रमांचो फळ दी
वावरतळार दैविक म्हणल्या प्रकार जेवण शिकोवंक उजवाड मावोंक शिकय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. समाजेन पिडेशिडेक उतरप्रायक अन्याय आनी तीक वळख जाल्ल्यांक विधव विधुर आनी ओंकारांक तुजो दैवीक संगात दी. तांच्या ह्या कश्टांच्या वेळा एकामेका तावन धैर्य बरो संगात आनी प्रेरण फोव कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. असिसिसो सान फ्रांसीस ताच्या एका गितान ताणें मागिल्लें, देवा म्हाका समाधानाचें हातेर कर. लॉर्ड मेक मी एन इंस्ट्रुमेंट ऑफ युअर पीस. आमी सकट समाजेंत समाधानाचे हातेर जावंक प्रत्येक रितीन आज पयल्या पटी मेलिटा आनी लविटा ह्या जेजूक स्विकार करतात, ती तांच्या कुटुंबांत तशेंच तांच्या समाजेंत समाधानाचे हातेर जावं म्हूण मागया. बापा आमचे मागणे आयक. ही सर्व आमची प्रार्थना आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपूण दिता त्यो तुका. बुद्धीपणाचो गुर्धो बापा, स्वीकार तूं करी बापा. उदारपणी आमी कानीक अर्पिता, स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता. उदारपणी आमी कानीक अर्पिता, स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता. गे बापा कानिको, गे बापा कानिको. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात आसतें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेके पयस दिवचा देवाक सर्वेच फोड मानून घे. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तांतू तुजें आनी आमच्या मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिल्या आयत्यान तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. बापा, सरपदवेदार आसनारा संवसार चलोवन व्हरताय म्हूण जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचता, आमी तुका वाखणटा. जगडी आनी बेद मनशांक दोन भाग करतात, तरी एकामेकाक भोगसून शांतीन जियोंक तूं आमची मनां बागावन तयार करताय. तुजो आत्म मनशांची काळजां बदलता. दुस्मान एकामेका लागीं उलोवंक लागतात. विरोधी जाल्ले मनीस इश्ट जातात आनी राष्ट्रां एका मनान शांतीची वाट सोदतात. एकामेकाचें समजून घेवन मनीस आपली जगडीन सोंपयतात तेन्ना, राग सण दिवन मनीस दया दाखयतात तेन्ना, बोगसण्याचो पावस रागा द्वेशाचो उजो पालवयता तेन्ना, हें सगळें तूंच करताय म्हूण आमी वळखून घेता. ह्या खातीर तुका आमी नित्यकाळी दिन वासोंक आनी वाखाणूंक फावो. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां बराबर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी
सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेश्वरा पदवेदारांनी बोलवून देवा तुझ्या नांवान आयली आता तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुका दिन वाचता मनशा कुळाक तो तुजो तारण असो शब्द पातक्यांक तो तुजो आदार असो हात आमी सोमेस्तांक तो तुजे शांतीचो रस्तो देवा आमच्या बापा आमी तुजें सरसिलीं पयस पयस गेल्या पूण तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां तुज्या गोपान परतून हाडलीं तुज्या वेंगेंत आमी पावच्याक आनी एकामेकाच्या इश्टागतींत आमी जियोवच्याक तुवें तुज्या पुताक खुर्सार मरोवंक दिलोय ताणें आमकां बक्षणे जोडून घेतलें तें आमी आतां संभ्रमता आनी तुका हें प्रार्थना करता तुज्या पुताची आज्ञा आमी पळोवंक वता तर तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं ही आमची देणी पवित्र कर आमकां सुटका जोडून दिवच्याक तो मरोवंक वतलो त्या राती ताणें जेवणार उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुज्या दयाळपणा खातीर तुका दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेश घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेश मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बट तसो गुट परगटुया सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझ्या पुतांनी आपल्या मोगाचें देणें आमच्या हातांनी घालां देखून ताच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तुवें आमकां दिल्या ते आमच्या बक्षण्याचें बलिदान आमी तुका समर्पिता पवित्र बापा तुज्या बराबर आमकांय मानून घे म्हूण आमी मागता ह्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या पुताचो आत्मो आमकां मेळूं आमचो वेगळो सारतो काडून उडोवं आनी लिओ आमच्या भगिवन बापाच्या पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या आनी सगळ्या गवळ्यांच्या आनी अख्खे देवाचे परजेच्या एकवटांत तो आमकां सांबाळूं तुझी पवित्र सभा मनशामध्ये एकवटाची खुणा जावं आनी तुजी शांती विस्तारो गो वावरो जशें तूं आमकां हांगा भाग्यवंत आमकां मुरे देवाचे माये भाग्यवंत जुजे आनी सगळ्या भक्तां बराबर तुज्या पुताच्या जेवणाक जमो करताय तशें सगळ्या जाती खातींच्या आनी देसा भासांच्या मनशांक सासणीक एकवटाच्या जेवणाक पूर्ण शांतीच्या नव्या संवसारांत जमाय क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणुया आमचे बाबा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे एण्णे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. किती आरस भरती पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर नेमपून तुज्या पवित्र सभेच्या भोवताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे असो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. इदच शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या भितरियूंचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज मुझे आशेव नसा काळीज मुझे लालेव नसा. ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी भोगता बैलां तुझ्या. तू बरो गवळी हांव तुजी शेणी हर एक घडी राताय. सरो दिवून पोसताय. काळक्या अंतरारी दिवो जाऊन येताय. संसारी पोयणारी बरवो सोमुजो जाता. हे वेगी हांव मोग तुजो करता. काळीज मुझे आशेव नसा काळीज मुझे लालेव नसा. ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी भोगता बैलां तुझ्या. मोगला जिजो आज पयले पटी तूं आमच्या कालजंता इलाय देखून आमी तुका अर्घ दिताव. आज आमी भोव संतोषान बोरल्याव. जिजो तूं सदांच आमच्या कालजंत राव. आज तावन तुजो चड आनी चड मोग करताव. तूं सदांच आमच्या सांगाता राव. आमच्या वडिलांचेर कुटुंबदारांचेर आनी आम्हा सर्वांचेर तुजो कृपा बेसावणी आमकां बोर म्हूण मागताव. आमेन. कणवेळा बापा या ख्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे संदे कशे आमी वाटता. संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. ओसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पासकांचो गोट भक्तेन आनी भावार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय. भाग्यवंत माये संगे तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जीवन पोड नियाळोवंक आमकां आदर जामच्या ह्या रोजरबायच्या कोंताचेर तुजे दयेन तुजो आशिर्वाद घाल. आनी हे आमचे यात्रीक पॉयंट संपवन सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुताचे जेजूचे नांवी आमकां फावो कर. आमेन. येसुम्या जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाच्या सोडवणदारा तुज्या मोगा पासून आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोगाच्या भाग्यवंत आमकां बरेच्या मोगा पासून ही भिंतीन घालतली तुज्या उजव्या हातांत तूं पवित्र कर. अशें तिचे विनंतीन कोट्या दुस्मनांतले बाचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कृपेन ती थीर रावूं दी. जो जियेता
आणि सस्नाच्या सस्नाक आमेन. राज करताय आमेन. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगी सर तुझी आम्ही गीता गावून हर्षिता दिन वाजता अंपारी मोरे आज तुका भक्तीन उर्बेन नमन करू माय तू देवाची माय तुझे आमची ऐक माये दये मागणी आमची जिन्हेच्या पोयणार कष्टा अनवरान दी माये आमका तुझी मजत वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगी सर तुझी आम्ही गीता गावून. जीवन मुझे गायन तुझे ताळ तुझो ताळो तुझो उतरा तुझी संगीत तुझे जीवन